जवळपास 95 यूथ जे सिलेक्ट जाला तांकां ऑफर लेटर्स दिवपा खातीर आमी हांगासर आसात. आमचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, आमचे राज्याचे चीफ सेक्रेटरी मिस्टर कांडावलू, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर मिस्टर उत्तम पार्सेकर, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन बाब फळदेसाय आणि सिलेक्टेड जाल्ले सगळे भुरगे तांचे सगळ्यांचे पेरेंट्स. आयचो दीस हो तुमच्या खातीर सगळ्यात म्हत्वाचो दीस आसा, कारण तुम्ही गव्हर्मेंट जॉबात आयच्याच रिक्रूट जाता. हाचे ऑफर लेटर्स दिवपा खातीर तुमी हांगा सगळे आसात. बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी सांगल्या उपरांत स्टाफ सिलेक्शन कमिशनांतली पयली टॅक्निकल पोस्टांतली पयली बॅच आज आमी घेता. तुमच्या सगळ्यां खातीर हो आयचो दीस जसो म्हत्वाचो आसा तसो गोंयच्या फ्युचर जनरेशना खातीर, गोंयच्या यंग जनरेशना खातीर, गोंयच्या तरणाट्या खातीर हो दीस तितकोच म्हत्वाचो आसा. आमी पळयता की जे हुशार भुरगे आसत ते क्वॉलिफायड भुरगे आसत ते अशा पद्दतीच्या स्टाफ सिलेक्शन प्रोसेसांतल्यान गोंयांत सिलेक्ट जावपाक जाय ही आमची इच्छा आशिल्ली. म्हणून गोंय सरकारात म्हाज्या कार्यकाळांत घेतलेलो निर्णय की स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान अशा पद्दतीची ट्रान्सफरंट भरती जावची. गोंयांतल्या भुरग्यांक परत परत एग्जामी दिवच्यो पडच्यो न्ही, नाजाल्यार एकाच भुरग्याक एखाद्या LDC खातीर 25 फावटी एप्लाय करचें पडटालें, 25 फावटी एग्जामीक वयचें पडटालें आनी 25 फावटी रिजल्टाची वाट पळोवची पडटाली. आनी 25 फावटी पळोवनूय बी तो एकदां म्हणटालो की म्हाका म्हणजे जसो रिजल्ट लागूंक जाय तसो लागूंक ना, अश्योय कंप्लेनी आसताल्यो. म्हज्या सरकारान डिसिजन घेतलें की पुराय वर्सभरांतल्यान ही खंयच्याय पोस्टा खातीर ही एग्जाम एकदांच जातली आनी त्या एग्जामींतल्यान अशा पद्दतीचे सगळ्या डिपार्टमेंटांनी एट अ टायम हे पोस्ट भरतले. म्हणजे आज आमी पळयता की आयदर ह्या म्हणजे RDA डिपार्टमेंट आसतले, PWD डिपार्टमेंट आसतले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसतले, ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी वेगवेगळ्या पोस्टाच्यो भरती ह्यो एट अ टायम म्हणजे आमी एडवर्टायज केले. तुमी 2 एग्जामींतल्यान ह्या प्रोसेसांतल्यान गेले. इट इज एन CBT 1, CBT 2 आनी CBT 2 जाल्या उपरांत तुमचें सिलेक्शन लिस्ट जे आयलें, हांवें कित्याक म्हटलें इट इज एन 100% ट्रान्सफरंट. तुमी एग्जामींतल्यान भायर सरच्या पयलीं तुमकां सगळ्या जाणांक रिजल्ट खबर आशिल्लो की आपल्याक मार्क कितले पडल्या. CBT 2चोय रिजल्ट जालो तेन्नाय खबर आशिल्लो तुमकां मार्क्स कितले पडले. घडये कदाचित आपूण त्या लिस्टान आपलो नंबर लागतलो काय कितें हो तेन्ना कदाचित कळूंक ना आसतलो, कारण मेरीट लिस्ट जो पर्यंत लायना म्हणजे OBC, SC, ST किंवा EWS ह्या सगळ्या कॅटेगरींतल्या भुरग्यांक म्हणजे आपलो मेरीट लिस्ट एकदां लायल्या उपरांत त्या कॅटेगरींतल्या भुरग्यांक आपले लिस्ट आयल्या उपरांतूच कळ्ळां. हांव तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. ह्याच पद्दतीचो प्रोसेस स्टाफ म्हणजे गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन्स हे गोंयांत इतलीं वर्सां अशाच पद्दतीन चलता आनी गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनांतल्यान अशाच पद्दतीच्यो रिक्रुटमेंट ह्यो ट्रान्सफरंट पद्दतींतल्यान जाता. म्हाका एकदां सांगपाक वायट दिसता, गोंयांतलेच ग्रॅज्युएट हांकां स्वताच खबर ना की आपुणूच पब्लीक सर्वीस कमिशनच्या एग्जामीक बसूंक शकता हें तांकांय खबर ना. म्हणून म्हाजें म्हणणें आहा की ज्युनियर स्केल एग्जाम आसूनी किंवा एनी पोस्ट वीच इज एडवर्टायज्ड इन द गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन, तुमचे सारकेलो टॅलंट पूल हो तितूरूय येवपाक जाय. हांव पळयता की म्हज्या ज्युनियर स्केल म्हणून जे भुरगे सिलेक्ट जाता हितूर इंजिनियरींग सायटींतले भुरगेय बी खूब मोठ्या प्रमाणान आसा. म्हाजें अजुनूय म्हणणें आसा ह्या जॉबाचेरूच फक्त सॅटिस्फॅक्शन न दवरता हायर पोस्टाकूय बी तुमी ट्राय करचें, वीच इज ऑल्सो ओपन फॉर यू. इट इज नॉट ओन्ली इन द GPSC बट इन फ्युचर यू कॅन ट्राय फॉर द IAS IPS ऑल्सो. गोंयांतल्या भुरग्यांक ह्याय कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी वचूंक जाय आनी तुमच्यांतलो टॅलंट पूल हो ह्या एग्जामीनी वचूं शकता. आमकांय बी प्रावड फील जावपाक जाय की फाल्यां सकाळीं गोंयांतलो एखादो भुरगो हो IAS जालो, IPS जालो, हें आमकां बरें दिसतलें. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका तर खूब खोस भोगतली.